पुढे आमचे जिवीत दुसऱ्या वस्तूचेर वेता, संवसारे बोडाचेर आमी पातयेता. भाव भयणीनो, जिसू म्हणटा ताचो ताळो रस्त्यांचेर, इजायस प्रवादी म्हणटा ताचो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जोयत मेळो पर्यंत फुटलोली बॅट मोडचो ना. भाव भयणीनो, म्हणटकूच खिरीत भाशेन स्वता खातीर जिजून आपलो ताळो उबारलो. कालच्या दिसाक आमचे विधानसभेन स्वता पासत आमकां तीन लिनियर प्रोजेक्ट्स नाकात म्हूण आमचे थोडे आमदार बोबाड मारतले. दुसरे आमदार हांसून फकाणां जाल्ले भाशेन बाबा भयणो ताचे मुस्कुऱ्यो करताले. कित्याक जायत? कित्याक पयशांचो तांकां हाव मेळ्ळा. ताव मेळ्ळो म्हणटकूच ते आपल्या जिवितांत बाबा भयणी दुसऱ्यांक आनी पळयनात. जेन्ना दुसऱ्यांचे सवें तांणी उदीक आनी उदीक अत्याचार करपाचें येवशिलां, निसणटण करपाचें तांणी मन पयल्योच मांडण्यो काडले जाल्यार बाबा भयणो ह्या तिनूय लिनियर प्रोजेक्टा वयर सगळ्यो मस्कऱ्यो जातात. आनी बाबा भयणो फकाणां कशीं ते दुसऱ्यांक चिड्डून दुसऱ्यांचे स्वताचेर दुसऱ्यांच्या हकाचेर आड घेतात. असलें करता आसतना देव पळयता आमकां सगळ्यांक. आनी देव भाव भयणो जायते फावटी आमच्या ह्या संवसारांत आमी केल्ल्या अत्याचाराचेर आपुणूच नीत पाठयता. आनी ही नीत येतली आमकां, कित्याक गोंय आमचें एक माणकुलें गोंय, कित्याक देवान माखलेलें तें गोंय. म्हणटकूच आमी मागुया आमच्या मनाच्या उजवाडा खातीर. उदीक आनी उदीक तांणी समजून घेवंक, एकलो तुवें म्हणटालो म्हज्या बोडाचेर हांव पाती येतां, हांव जाणा हांव कितें करता. तो भाव भयण आमच्या बोडाचेर आमी पातयना, देवाच्या बोडाचेर आमी पातयता. कित्याक देव जावन आसा सर्व दोनी आमच्या जिविताचो, देव जावन आसा दोनी हे सृश्टीचो, देव जावन आसा दोनी आमच्या जिविताचो. जेन्ना मनशाचें गर्व वाडटा तेन्ना मनीस आपल्याक पुरगुटूंक मुखार सोदता. कार्मेल दोंगरार भाव भयण सायबीण मागीर दिसती पडली, आनी दिसती पडून खिरीत भाशेन आपल्या शिसांक आनी पाटलावदारांक तिणें विनोती केली, तुमी सदांच म्हज्या पुताचो पाटलाव करचो, सैतानाचेर आड झुजचे, वायटाचेर तुमी झुजून बेतीन तुमच्या गोड्यांत तुमी घालचें, कसलेंच वायट विघ्न तुमचेर येवचें ना जेन्ना तुमी हें बेतीन तुमच्या गोड्यांत घालतल्यात. म्हणटकूच म्हज्या पुताचो आसरो तुमी सोदतात तेन्ना वायटाचे झुजूंक उदीक तुमकां शक्ती मेळटली. आमच्या जिवितांत जेजूक आमी पुरगुटूंक तयार आसूं, आमच्या जिवितांत जेजून आमकां दिल्ल्यो आज्ञा दुसऱ्यांक आमी सांगूंक, आमच्या जिवितांत जेजूक उदीक गोबाय जावंक आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक आमकां कृपा मागुया. आनी कृपेन सायबीन दिल्ली येवजणे प्रमाणे तोच देव आमचो सुरवणदार म्हूण आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांनी पळोवन आपलें जिवीत बदलूंक तांकांय कृपा मेळूं आनी आमकांय कृपा